गोंयांतलो फामाद म्हापसाच्या बाजारान लोकांचे उमाळे फुटल्यात। नाताळ लागीं पाविल्ल्यान गिरायकांनी बाजारान बरीच गर्दी केल्या। नाताळांक लागपी सगळ्यो वस्तू, खाणा आणि हेर जिनस बाजारान सहजपणान मेळटा आशिल्ल्यान लोकांची गर्दी असता। म्हापशेचो शुक्रारचो बाजार हो पुराय गोंयभर फामाद असो बाजार। सगळ्या वाठारांतले लोक हांगा शॉपिंग करपाक येता बिकॉज ह्या बाजारान आमकां सगळ्यो जिनस जे आसा हे अवेलेबल मेळटा। चडशे लोक हांगा शॉपिंग करपाक येता। सध्या क्रिसमस लागीं पावला आणि क्रिसमसाक जे लागणारे साहित्य आसा ते सगळे जिनस ह्या आयच्या बाजारान आमकां पळोवपाक मेळ्ळे। क्रिसमसाक लागणारी क्रिसमस ट्री, स्टार्स तशे वेगवेगळे आयटम्स जे आसा ते आयज मार्केटान अवेलेबल आशिल्ले। सध्या म्हारगाय खूब वाडल्या तरी आसतना लोकांची आयज गर्दी आमकां ह्या मार्केटान पळोवपाक मेळटा। आज क्रिसमसाचे आमी गोटे घेतल्यात, हावजीस घेतल्यात, मागीर क्रिसमस ट्रीज घेतल्यात, हे सगळे आमचे ओके ह्यो आमी करतात घरा। ओके थोडे गोटे आमी घरा करतात। सो कशे कितें गिरायक कशे कितें आहा? भयणीचो चेडो करता, भयणी बाळाचो चेडू करता स्टारा। ओके आनी दादांचो हांव करता। सो लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसा? गिरायक आहा आयज बरें आहा। आयज बरें आहा। मेन फ्रायडे क्रिसमसाचो। ओके सो क्रिसमसाचे आनी दादांक कांय ना। सो रिस्पॉन्स लोकांचो बरो आसा। सध्या म्हारगायो खूब वाडला आणि लोक कशे कितें पळयता? बार्गेनींग बीन करपाक? बार्गेनींग करता लोक, बार्गेनींग करतात लोक। हे धाकटे स्टाराचे 300 ओके हे आमी घरा कडेन करता ते व्हडले आहा ते 1000 आणि दुसरे हे आहा ते 800। ओके सो हे तुवें घरा केला सगळे? आमी घरा करतात। भयण हा गो हा। ओके सो सकाळच्यान तुमी हांगा आसा, सो कसो कितें रिस्पॉन्स आसा लोकांचो? लोक येता आयज बाजार हा फ्रायडे मार्केटा तेका लागून आनी मंडेसान आमकां अलाव। ओके सो मंडेच्यान। सो क्रिसमस ट्री बीन कशे कितें रेट्स आसा? 7 फिटाचे 7000। ओके सो डिपेंडिंग ऑन फीट रेट ऑन लेंथ। ओके सो लोकांचो सकाळच्यान रिस्पॉन्स आणि आज सध्या म्हारगायो खूब वाडला सो लोक कशे कितें बार्गेनींग बीन करता? म्हणजे सवायान तांकां कितें जाते आनीक सवाय दितात। The response is good for a first day in the market here, and Friday is normally when the people come to shop here in Mapsa. So yeah, all good so far. सो गेल्या वर्सा परस ह्या वर्सा कशे रेट्स बीन वाडला और सेम आसा? No, most of our stuff is handmade, so we keep the rates same, and it's all fixed prices. Ours is a fixed price. ऑलमोस्ट म्हणजे एक स्टार्ट करपाक तुका लीस्ट 3 दीस लागता। सो हे तुझे सगळे इको फ्रेंडली केला तुवें चडशे? इको फ्रेंडली म्हणजे फ्रेम इको फ्रेंडली, बट भायले घालता ते इको फ्रेंडली पेपर घाली जाल्यार ओके नॉट लॉंग लास्टिंग, तेका लागून आमी क्लॉथ यूज करता। ओके सो कशे गिरायक बीन कशे कितें आहा सकाळचे? आतां सद्याक आहा आयज फ्रायडे मार्केट म्हणून आहा, बट लेटर ऑन पळोवया। गोवा 365 खातीर दितिक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर।